तिजो लोकांक वंपारीनी सभा रस्तू सांगल्यो. ताणें म्हणलें, पळयात कोण एकलो वंपी ओपूंक गेलो. वंपताना थोडे बी वाटेर पडले आनी सुकणीं आयलीन ताणें तें केलें. दुसरें कोडपे जमनीर पडलें. थंय चडशी माती नासली आनी मातयेची खोलाय नासली देखून तें रोखडेंच किल्ललें. पूण हो तेतूच करपले आनी पाळानान म्हणटच चुकलें. हेर कांट्या मोदें पडलें आनी कांटे वाडले आनी ताका चेपून धरलें. हेर बरें जमनीर पडलें आनी पीक जालें. एकाक 100, दुसऱ्याक 60, तिसऱ्याक 30. कान आसलेल्यान आयकुचें. वय बाबड्यानो, देवाचें उतर आमच्या कानार कितले फावटी पडटा. जावं मिसाचे बेटेन, जावं आमी मागण्याक वेता थंयसर, जावं समुदायेंत आमी वाचता उगडीक. पूण कितलें फळ दिता गाय आमी. ह्या देवाच्या उतरा प्रमाणे कितले आमी चलता गाय. वो एका कानान आयकलें, दुसऱ्या कानान भायर उडयलें गाय. म्हणटच बाबड्यानो, देवाचें उतर वाचल्यार आनी आयकल्यारूच पुरो ना, पूण तें पाडूंक जाय आनी फळां दिवंक जाय. म्हणटच देवाचें उतर सवकासायेन वाचुया, सद्दां वाचुया, नियाळ करुया आनी तें देवाचें उतर म्हाका कितें सांगता हो प्रश्न आमी विचारूंक जाय. ते फावटी ताका बरो पडलो शर्मा, ताका पडलें, ताका तो संदेश ना, म्हाका कितें सांगता आनी हांवें फळ दिवचें.